फोण्या सध्या उदकाचो मोठो प्रॉब्लेम जाल्लो आसा. लोक परत परत रस्त्यार येता, परत परत PWDन वतात. सो तुमी हेजेर खंय तरी मातशें लक्ष घालचें अशें. म्हज्या म्हायती प्रमाणे आमी पावसांत आसा आनी पावसांत असो प्रॉब्लेम जावप इज नॉट गूड. आतां हो प्रॉब्लेम कित्याक जाता ताकाय काही कारण आसा. सादारण फोंडेचो रिक्वायरमेंट हो 20 mld आनी 20 mld उदक आमचे कडेन एवेलेबल आसा. प्रत्येक कडेन जें उदक सोडटा तांणी योग्य प्रमाणे उदक सोडपाची गरज आसा. आनी सगळ्यांत म्हत्वाचो जो विशय आसा जे ओपा वॉटर प्लांटाच्यान जें उदक सोडटा तें सारकें उदक सोडचें पडटा. आतां ज्या कडेन प्रत्येक जंक्शनाचेर जे वाल्व आसा ते ऑपरेट करपाक आमचे मनीस आसा. त्या मनशांनी योग्य तरेन योग्य वेळार तांकां टायम घालून दिल्लो तो वाल्व ऑपरेट करपाची आवश्यकता आसा. आनी ताचेर सुपरविजन जें करता तें आमचे मिटर रिडर आनी बाकीचे. त्या खातीर तांणी काम करपाची आवश्यकता आसा. लो लेवलाक जर काम जायना जाल्यार हे प्रश्न अशे दबानीत उरतले. दुसरी गोश्ट आसा की ज्या कडेन टँक बांदल्या त्या कडेन पायपलायन चेंज करपाक जाय आशिल्ली. त्यो पायपलायनी चेंज केल्ल्यो ना. आनी त्या खातीर ह्यो पायपलायनी जेन्ना चेंज जातल्यो म्हणजे फॉर एग्जाम्पल तुमी हांव एकूच विशय घेता. तुमचो जो प्रॉब्लेम जाता आमचे मेजर प्रॉब्लेम आमचे राजीव गांधी घरा मंदिरा नंतर जो भाग आसा हांव नांव घेना खंयचो बी तो त्या नंतरचो भाग जो बेतोडा सर्कल पर्यंत आसा तो मेजर प्रॉब्लेम जाता. आतां हो मेजर प्रॉब्लेम कित्याक जाता थंय ज्यो टांकयो आसा त्यो योग्य वेळार भरना. आतां ह्या टांकयांक उदक वचपाच्यो पायपलायनी चोक आसा की कितें योग्य पाणी त्या टांकयेंत पडटा काय कितें टांकी कितली भरले नंतर सोडटा पावूण कमीत कमी 3/4 टांकी भरले नंतर उदक सोडपाची आवश्यकता आसा. ती जर अर्दा टांकी भरली आनी उदक सोडलें जाल्यार तें टेल एंड म्हणून जें आसता ताका उदक पावना. टेल एंड आनी हाय लेवल उदक जर पावलें जाल्यार त्यो टांकयो एटलिस्ट 80% भरपाक जाय. 80% जर टांकयो भरल्यो जाल्यार तें उदक टेल एंड आनी हाय लेवलाक पावता. आनी हो प्रॉब्लेम सगळे कडेन आशिल्ल्या कारणान हो प्रॉब्लेम कसो रिजॉल्व करपाचें हें पळोवपाची आवश्यकता आसा. आनी तें जर सगळें केलें आसत फोंडेचो प्रॉब्लेम हो इमिडिएट सॉर्ट आवट जावंक शकता. सर हे खंय तरी जो AE आसा हे मुद्दम करता अशें दिसता. कारण म्हाका मुद्दाम AE हो मनीस काम करून घेवपाक आसता. त्याच्या अंडर JE आसता. AEचो कारभारा पेक्षा JEचो कारभार इम्पॉर्टंट आसता. प्रत्येक जो गांवांतलो वार्ड आसता ताका JE नॉमिनेट केला आनी JE अंडर 5-6 लोक काम करता प्रत्येक वार्डाक. आनी त्या वार्डान काम करणाऱ्या लोकांनी हें पळोवचें पडटा. कारण इट इज अ सिंडिकेट. एका बरोबर काम केलें ना जाल्यार तें काम जावंक शकना. ओगीच JEचेर हें करून उपयोग ना. लास्ट जो पळय पंप ऑपरेटर आसता किंवा वाल्व ऑपरेटर आसता ताचोय तितलोच हे आसता. त्या नंतर लेवल चेक करपी मनीस आसता. लेवल जर कमी आसा आनी उदक पडूना तांणी इमिडिएट आपले एसिस्टंट इंजिनियराक कळोवपाक जाय. आनी एसिस्टंट इंजिनियराक कळयले नंतरय जायना जाल्यार तो प्रॉब्लेम मागीर एसिस्टंट इंजिनियर. सर सद्या JE आनी AE कोऑर्डिनेशन ना अशें दिसता न्हू हांगा फोण्या. कोणाच्या JE आनी AE ना तांचे हांव न्हू पळयता डिपार्टमेंट वेगळे. हांवें तुमकां हो प्रॉब्लेम कसो जावं येता हांव कोणाचेर टिका करना. हो प्रॉब्लेम कसो रिजॉल्व जावं येता हें सांगलां. रिजॉल्व करपाचें काम हें एसिस्टंट इंजिनियर सकयल जो स्टाफ आसा आनी जो ओपा वॉटर वर्क्सान जो वाल्व सोडून फोंडेचें उदक पळयता 20 mld ताचेर आसा. 2 म्हयने जाले आतां जून जुलय तरी तो आतां सुटावो जायना म्हणून त्या खातीर CM येतकीर सर तुमकां CM येते उदक सोडटा. म्हजे म्हायती प्रमाणे आफ्टर राजीव गांधी कला मंदीर जे वाडे तयार जाल्या ते नवे आसा तांकां सगळी पायपलायन बदलपाची आवश्यकता आसा. तांकां थंय
स्टोरेज कॅपॅसिटी वाडपाची आवश्यकता आसा आनी हें सगळें जाले नंतर तांचो प्रश्न सुटावो जातलो आनी त्या खातीर थंय गेले 2-1.5 वर्सां आमदाराचें काम कमी आसा आनी आमदाराचें काम नाशिल्ल्या कारणान ते सगळे प्रश्न अबादीत उरल्या. त्या खातीर फोंडा तुमी लक्ष घातलं सर आतां हांवें मातसो ऑलरेडी घाला आनी ऑलरेडी हांव स्वताच्या माध्यमांतल्यान जाता तितलो प्रयत्न करतां. म्हाका जेन्ना लोक कॉन्टॅक्ट करता तांचे सुटावे प्रश्न करपाचेर म्हणजे ऑलरेडी चालू आसा. CM येतगीर सर ते उदक येता म्हणटा, CM येता, CM सांगता उदक सोडा आनी मागीर परत म्हणटा दुसऱ्या दिसा उदक येयना. ताजेर हांव कांय उलोवंक शकना. हांव इतलेंच जाणा 80% टाकी भरली त्या भागांतली जाल्यार उदक टेल एंड आनी हाय लेवला पावतलें. ओके, थँक्यू.